मोगाच्या भावा आणि बहिणीनो, तुमकां समेस्तांक कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. तशेंच सर्व कार्मेलीत फ्रादींचे नावी मोगाचो प्रणाम. आज मार्चाची 6 तारीख, गोब्राच्या बुधवारा उपरांतलो ब्रेस्तार. इगर्ज माथा आज कॉर्बेची खोलेट धार्मीक घडणार हिचे स्मरण करता. तिचे सांगता सर्वेस्पर देवाक आमी अर्गां दिता आसतना आमची जिणी सुबीत जावं दी म्हणून देवा लागीं मागुया. त्रियेक देवाक मान करून हो नियाळ बऱ्या तरेन करूंक गरजेची कृपा आदार आमी मागून घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. द्वितीनियम पुस्तकांतलें वाचा. मोयचे आपले परचे लागीं अशें उलयलो, पळय, आज हांव तुजे मुखार जिवीत आनी सूख, मरण आनी दूख दवरतां. हांव आज तुका दिता तें सर्वेस्परा तुज्या देवाचे उपदेश तूं आयकाशी जाल्यार, सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग करशी जाल्यार, ताच्या वाटान सरशी जाल्यार आनी ताचे उपदेश कायदे आनी नियम पाळशी जाल्यार तूं जियेतलोय आनी तुजी संतत वाडटली आनी तूं तुज्या अधीन करून भितर सरताय त्या देशांत तो तुजेर आशिर्वाद घालतलो. पूण तुजें काळीज वांकडी वाट धरीत जाल्यार आनी तूं आयकना जाशी जाल्यार आनी ताळणेक सांपडोवन हेर देवा मुखार सर पडोवन तांची पुजा करशी जाल्यार आज हांव तुमकां सांगतां, तुमचो सत्यानाश जातलो. त्या ज्या देशांत भितर सरूंक आनी जो देश तुमच्या अधिकार तुमी जोरदान उतरतात, त्या देशांत तुमी लांब काळ जिवंक शकची नात. आकाशाक आनी पृथ्वीक तुमचे विरोध साक्ष दिवंक हांव आपयतां. जिवीत आनी मरण, आशिर्वाद आनी शिराप हांव तुजे मुखार दवरतां. जिवीत मिंसून काड आनी तूं आनी तुजी संतत जियेतल्यात. सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर आनी ताचे कडेन तीर एकवटून राव, कित्याक तोच तुजें जिवीत आनी सर्वेस्परान सुपूत घेवन तुज्या पुर्वजांक अब्राहमाक, इजाकाक आनी जाकोबाक बसयल्या त्या देशांत तुज्या जिविताची लांबाय अंत आटापून आसा. देवाचें उतर. देवाचो व्हडू उपकार. क्रिस्तते मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, एक कृपेचो काळ कालच्या दिसा आमी प्रारंभ केलो. आमच्या तकलेर गोबर घालून प्राजिताच्या काळाक आमी सुरवात केली. उपास, दान धर्म आनी मागणे हे 3 संगती करून देवा लागीं, एकामेका लागीं आनी आपणाचेच लागीं येवंक आमचे प्रयत्न चालू जाला. मुखल्या 40 दिसांनी आमचे प्रयत्न मुंदर सुंत आसतले आनी खंडीत जावन आमकां देव आपल्या कृपेनी भरतलो. भरून दी म्हूण आमचे मागणे आनी आशा जावन आसा. मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, भविष्या ह्या वाटेन आमी समकोंक प्रारंभ करता आसतना कसलें पैन आमचें जावंक जाय, कसली विंसवण ह्या पैनाक आमी करूंक जाय, ह्या विशयांत आयचें वचप आमकां सांगता. पयलें वचप आमी आयकलें द्वितीनियम पुस्तकांतलें बूक ऑफ ड्युटोरॉनॉमी. हांगा तावन
मैजेन लोकां लागीं उलोवची उतरां थंयसर आसात. मोशे लोकांक एक विसवण दिता. तांकां तो फोर्स करिना, दबाव घालिना, वत्तड घालिना. बगार तो म्हणटा, एक विसवण तुमचे मुखार हांव दवरतां. कसली ती विसवण? तुमचे मुखार जिवीत आनी सूख, मरण आनी दूख हांव दवरतां. पळया, भोव अपुरबाची संगत. जिवीत आनी सूख, मरण आनी दूख तुजे मुखार दवरता. आनी तुज्या अणभोगा वयर, तुज्या जाणवायेचेर आनी तुज्या आशेंचेर होंदून, तुज्या फोकस म्हणटा तुज्या मुखल्या दृश्टेचेर होंदून जे कितें तूं सोदूंक प्रयत्न करताय, आपणावंक प्रयत्न करताय, तें चिंतून तूं विसवण कर. जर तुजी विसवण बरी जाली, तुका संतोष मेळटलो. तुज्या विसवणेन तूं चुकलोय, तुका संतोष मेळचो ना, तृप्ती आसची ना. बगार तुका कश्ट मेळटले. आनी स्पश्ट उतरांनी सर्वेस्पर देव ही उतरां सांगता. जर तुवें विसवण सारकी केली, बसायल्या गांवाक तुवें येतलोय. थंयसर तुवें आशिल्लें तो संतोष, आशिल्लें तें सूख सगळें तुका मेळटलें. पूण जर तूं वांकड्या वाटेन वचशी, कश्ट येतले, कश्ट येतले. आनी तुजो सत्यानाश जातलो म्हणटा सर्वेस्पर देव. आशिर्वाद आनी श्राप तुजे मुखार आसा. जर तुका आशिर्वाद नाका, श्राप मागोवन घेताय, श्रापान भरलेलें तुजें जिवीत जातलें. आनी इस्रायल परजा चिंतूंक पडली, कितें करचें? कोणाक विंचचें, कोणाक सोडचें? कोणाक लागीं जावचें, कोणाक पयस करचें? कश्टांची विसवण. कित्याक जें कितें सोडूंक आसा तें कुडीक लागशिल्लें जाता. कुडीच्या वंदवण्याक, कुडीच्या आशेक भारी लागशिल्लें. तें देखून एका लाखार म्हणचें जाल्यार आपणा सावन सुमेकलें करचें जिवीत तें जाता. कश्ट जिवीत, कोडू जिवीत. आनी आमी समजूंचे प्रकार इस्रायल लोकान देवाक विंचलें, देवाक विंचलें आनी हेरोदाक न्ही. हेरोदाक फोर्स करना, ताजे सगळी विसवण उलटा पलटा कर येती. पूण देवान ती सोडूना. कित्याक तांकां बरें मोल आसलें. ते देखून मोगाच्या बाबा आनी भयणीनो, हो प्राजितसो काळ आरंभ करतनाच एक वर्तें वाचप आमकां मेळ्ळां विसवणे विशयांत. ही विसवण आमकां गरजेची. चिंतून करया, धडपडचें नाका, आशेवचें नाका, दबावांत भरचें नाका. सोम्याक विंचया. आमचें मुखलें जिवीत संतोशाचें जातलें, परजळाचें जातलें, सुबीत जातलें. अशेंच जावन दी म्हूण आमी मागया. पौन निबडिनो आयच्या किर्तनांत बागी मनीस कोण, कोणाक देवाचें बेसांव मेळटा ह्या विशयंत अपुर्बाय विवर आसा. आमी हर एकले बागी जावंक, बेसांवां जोडूंक प्रयत्न करता आसतना जे कितें ह्या किर्तनांत सांगलेले विशय आसात त्यो आमच्या जिवितांत पाळन बागी जावंक प्रयत्न करया. असली कृपा मागून हें किर्तन आतां आमी सांगता मागया.
श्लोक सर्वेस्पराचेर बरवसलेलो मनीस भागी. सर्वेस्पराचेर बरवसलेलो मनीस भागी. जो कोण कोट्यांची बूद घेवन चलनासता, नश्टांचे वाटे रावनासता, अधर्मिया संगी बसनासता, सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत उल्हासून दीस रात ते नियाळता, तो करोस भागी. सर्वेस्पराचेर बरवसलेलो मनीस भागी. हो वळच्या वळाच्या देगेर रोयलेल्या रुखा परी. असलो रूख निश्चित काळार फळ दिता, ताची पानां केदींच पावनात आनी हाती घेतिल्लें सकडी सुफोळ जाता. सर्वेस्पराचेर बरवसलेलो मनीस भागी. पूण कोट्यांची संगत अशी न्हय, ते वाऱ्यार उबोन येता तसली पोल म्हणयेत. नितीवोन वाटांनी वेतेल्यांची सर्वेस्पोर जतन घेता, पूण कोटे आपल्या वाटांनी नासाक वेतात. सर्वेस्पराचेर बरवसलेले मनीस भागी. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दिता. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या भितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो.
आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेसू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतलें बिरमोतीन भरल्लें मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकार करून दी, आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेसू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्यांव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत, आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत जोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेसू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भौन आनी भयणीनो, बाळूक जेजूचें पूर्ण शेत बिकर्णकट्टे मंगळूर हांगासर आज बाळूक जेजू नोवेनाची 9 मिसां आसात. सकाळींच्या 6 वरार, 7:30 वरार, 9 वरार, 10:30 वरार आनी 1 वरार. ह्या मिसांच्या पयलें 20 मिनटां पयलें कुर्सावटेचे भक्तीपण आसतलें. तुमी बेगीन आयल्यात तर ह्या भक्तीपणांत भाग घेवंक तुमकां साध्य जातलें. त्या उपरांत सांजेर 4 वरार मलयाळम, 5 वरार इंग्लीश, 6 वरार कोंकणी आनी 7:15 कन्नडा भाशेंत मिसाचें बलिदान आसा. तुमकां समेस्तांक ह्या नोवेनाच्या मिसांक आमी मोगाचें आपोवणें दिता. तशेंच आयताराचें सांजेच्या 6 वरार उक्त्या मैदानार कुर्साची वाट आसा. जे कोणाक हप्त्या मदें
कुर्साच्या वाट्याचे भोगतीपण आदारूंक जायना. आयतार असो सुटेसो वेळ जेजूचो पाशांव नियाळ करसूंक जाय. तुमकां खंडीत जावन हो कुर्साचे वाटेचो नियाळ उपकाराक पडतलो. आनी आतां आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन ब्रदर निहाल डिसोजा, फादर वेनिल डिसोजा दोगी कर्मेलीत, वॉयलेट पेस बेंगलोर टाउन, मेलरॉय जेस्टिन लुईस फजीर इनोळी टाउन, तशेंच वॉयलेट पेस बेंगलुरू. जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता देवादीन रफायल आनी रेमेदिया डिमेल्लो बेळमन कारकळातावन हांकां सर्वेस्पर देव सासनीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायेचो ब्रेस्तार मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.